पीठ हांव कल्लेले, बमणाले मैंचे कोपू तज्जरी कळ्ळेले. सांत पौतक पीठ मीठ तूप घालून कल्लेले, मक्कईल कोपू देवचे वरक दडनु बडनु दवरले. अथाव गुळी करता लट्टूनु बज्जीता, प्लेटाक घांगेता पोट भरनु हांव खाता. गायना, खाणेक 5 मिनिट वेळ जाल्यार होड ना गो. म्हाका एक गोट कापी कोन दी गो. सकाळ तूं दिलेल कापी भारी लायक आसील गो. जाल्यार हांव पितना थंड जावन गेल गो. पिल्लेल म्हणके जाल्लेल ना पळय. म्हाका ते गोट कापी कोन दी गो. हा कापी वे अशी चिके दाव दिका घून सीधा वचते, थंय वासरी आस. थंय दूध साकर डिकॉक्शन पुरा आस. पुरा वट्ट करून कितले जाय की तितले कापी कोन पियेती. अयो, तश कसं गो म्हणता? आणि म्हण अशी कर्नाटक बंद, भारत बंद, सक्कडकडे बंद जाता, वासारी मात्र बंद जावच म्हणून ताका छामाजी स्वयंप्रेरित जावन वासारी बंद केला तांका बेंबल दिवचे खातीर. आता उठयतल नाही, कसं जाय की कोण घेयती. अयो, एक गोट कापी निमगिल्यार कितलं पुरा उलयत गो तुवा. आज हांव उठेलेल घडी समना की म्हणून उठयतान कोणाल तोंड पळेल की कितकी. आज सकाळी सुरवेरी कन्नडीन तुगेल तोंड तू पळोवंक घेतील मो.